तुका जेजू सगळ्या बरेपणा खातीर आमी तुका दिनवासता जेजू मोगळ जेजू तूं आमचो गवळी आनी आमी तुज्यो शेळयो तुज्या शेळयांक बऱ्या चोरवाक तूं व्हरताय आमकां जोण एकल्याक तुजो आत्मो दी तुजे गवळीकपण आमी अणभवूंक तुका सासपूंक आनी तुज्या गवळीकपणाचो बरो प्रभाव आमच्या जिविताचेर पडून दी तुजो आत्मो आमचेर धाड भोव पवित्र साक्रमेंतान रावलोल्या खोऱ्या आनी जीवन जेजू आमचे मुखार आसा आनी तोच जेजू आयज आमकां सांगता म्हज्या काळजा सारकें हांव तुमकां गवळी दितलो आनी ते तुमकां बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरतले हांवच तुमचो गवळी जातलो हे वेळार आमची नदर जेजूचेर आमी दवरुया खरो जीवन जेजू ह्या साक्रमेंतांत आसा तो आमचो खरो बरो गवळी ताच्या गवळीकपणान आमकांय वांटो आसा म्हूण आमी ओळखून घेवया जी कोण बसूंक सोदता तांणी बसून येता आनी आमची नदर जेजूचेरूच आमी दवरुया जेजू आमचो गवळी म्हणून ओळखून घेवंक हे वेळार एका भजनांतल्यान आमी देवाची तुस्त करुया तू है स्वामी तुझा रवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा सगली तू है स्वामी तुझा रवा निगाह है मुझ पे सदा तू है स्वामी तुझा रवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तुझा रवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तो लिए चला सगली
जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तो लिए चला। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तो लिए चला। जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तो लिए चला। स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तो लिए चला। जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तो लिए चला। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी दूचरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा। सोमल्या गोंवल्या मुच्या आर्गां तुका वंदन तुका दिनवास तुका तुज्या रोगतान मासान तुवें आमकां पोसल्या. तुज्या उतरान तुवें म्हाका बोल्ला. सोम्या गोंवल्या म्हज्या सोम्या आर्गां तुका हे वेळा तुजी नोदोर भोव पवित्र संस्कारांत तुज्या सोम्या जेजूचेर तुज्या गोंवल्याचेर दवर. बरो गोंवली खरो गोंवली तुजे बरोबर सदांच तो रावता. तोच जेजू हो पळय हांगा आसा. बरो गोंवली जावन बऱ्या चोरवाक व्हरता. त्याच जेजूक पळय ताका बघून घे. फील हिम
tace asne un buf. E वेळार तुमच्या सुम्याक आरगांदी ताचे उपकार आठोय कित्याक तो तुजो बरो गवळी बरो गवळी कसो ताणें आपलेच मांस रगत वोपून दिला आपल्या मांसा रोगतान सोर्गींच्या जेवणांत वांटो दिवन तुका पोसला एक बरो गवळी कसो तो आपल्या उतरान तुका पोसता ह्याच जेजूक आर्गां दिवया दिनवास दिवया महिमा दिवया Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We worship you, Jesus. Somya gulya moja Somya argantuka Sorgi karantu men posloi maka Somya argantuka Somya gulya moja Somya argantuka Sorgi karantu ven posloi maka Somya argantuka ह्या वेळार उगडास कर त्या घोडयाचो जे घोडयेर तुका एका गवळ्याची ऊब मेल्ल्या तुज्या बऱ्या गवळ्याक तुज्या जिवितान तुवें भोगला उगडास कर त्या घोडयाचो Remember those moments where you felt the presence of the Good Shepherd in your life. घडी वेगवेगळ्या मनशां वरवीं वेगवेगळ्या कोडण्या वरवीं वेगवेगळ्या वस्तू वरवीं आमी बऱ्या गवळ्याचो अनुभव आमकां मेळ्ळा उगडास करुया आनी जेजूक आमी दिनवासुया
आमच्या अर्गांची मोना अर्गांची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. ओगेपणान ह्याच बऱ्या जेजूक ह्याच आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमी दिन वासुया. खंय आमची भाव भयणांनी आपल्या दिनवासनाचे मागणे पुरगोट केल्यात. एक आवय आपल्या पुताक एक्सिडेंटांतलो वाचयलो म्हूण देवाक आर्गां दिता. एक ओस्तोरी सर्व बरेपणा पासत देवाक आर्गां आनी महिमा दिता. तेच भाशेन आनीकूय जायतीं बरेपणां आमच्या जिवितांत दुसऱ्या कडल्यान आमकां फावो जाल्यात. देवाक आर्गां दिवया. आमच्या सगळ्या शिक्षकां पासत आमी देवाक दिन वासुया. गेल्ल्या सुमानांत सुसायड प्रिवेंशन वीक हातूंतल्यान जायत्या लोकांक जायत्या भुरग्यांक एके भाशेन सुसायडा विशीं समजणी आनी म्हायती दिली. तांचे मनां उजवाडल्यात. ह्या खातीर देवाक आमी दिन वासुया. जेजू कोणाकूच साणिना. एक पासून शेळी एक पासून मेंढरू पयस गेल्यात जाल्यार जेजू ताच्या सोदीक वेता. आमच्या जिवितांत जेजू आमच्या फाटल्यान येता. आमकां आशिर्वादान भरता. आमकां पोत्तून आपल्या मोगाची वेंगेंत घेता. देवाक दिन वासुया. आनी सगळी आमची आर्गांची मागणी करून आनीक एक पावट आमी दुलपोत गावया. सौम्या गवळ्या म्हज्या सौम्या आर्गां तुका सगळी काळां तुवें पोसलोय म्हाका. सौम्या आर्गां तुका सौम्या आर्गां तुका सौम्या आर्गां तुका सगळी काळां तुवें पोसलोय म्हाका. सौम्या आर्गां तुका. सोमी म्हजो गवळी तो म्हाका बऱ्या चोरवान पोसता. बरो चोरव दिवन तो म्हाकाच गवळी जावंक आपयता. गवळी म्हजो तो
शेळी ताची हांवूय दुसऱ्या सोवें गोवळी जावंक म्हाका उलो मारता. ह्या वेळार ताचो ताळो आयक. तो घडये तुका आपयता आपल्या गोवळीकपणान वांटो घेवंक. हांव तुमकां बरे गोवळी दितलो म्हज्या काळजा सारको. हांवूच तुमचो गोवळी जातलो. जोरी तर जेजू आपल्या गोवळीकपणांत आमकां वांटो दिता, आमचो जबाब कितें काय? ताचे गोवळीकपण स्विकार करूंक आमी तयार आसा काय? ताचें उतर ह्या वेळार आमच्या कानार झाडून दी. आमच्या काळजांत ताचें उतर लागून दी. आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमी सगळीं उबी रावया. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. सर्गींचे राज अशें एक भाटकार फांट्यार उठून आपल्या दाकाच्या मळ्यांत कामाक लावंक मानाय सोदूंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्या लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मळ्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलोल्या हेरांक ताणें देखले आनी तांकां म्हणलें, तुमी म्हज्या मळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितलो. आनी ते गेले. परतून 12 आनी सांजेची 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी आनीकूय उबे आसलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आखो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणें जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक नात देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी म्हज्या मळ्यांत वचात. तिनसाना मळ्याच्या दोनयान आपल्या मुक्तोमाक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्या तावन सुरू करून पयल्यांक पर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटोले म्हूण समजताले, पूण तांकांय जोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचे गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां आनी आमी जाल्यार आख्ख्या दिसाचो भार आनी हुणेंत घेतल्यात. तरी आमकां आनी तांकां तुवें एक सारकें केलाय. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांव तुका उणीत करिना. तर 1 दिनाराची तुवें म्हजे कडेन कबलात केल्या न्हय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिला तितलेंच ह्या निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हज्या पयशांचें म्हाका जाय तें म्हज्यान करूं नजो. वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली.
देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार बसूया. देवाचें उतर आमच्या कानार सादला. दाकामोळ्यांत वावर करूंक आपयिल्ले वावराडी हाय जेजू तुका आनी म्हाकाय आपयता. जेजूच्या गोवळीक वावरांत आमकांय वांटो आसा. वी आर अ पार्ट of the pastoral mystery of Jesus. गोवळीक वावर वेगवेगळे तरेन आसा. हो गोवळीक वावर करता आसतना सॅक्रिफीस जायते जायते वस्तूंक ना म्हणूंक जाय. जायते दादोसपण फाटी सोडूंक जाय. सगळे तुका जायते भाशेन जायना. जेजूच्या गोवळीकपणान वावर सोंपो वावर न्हय. तातूंत जायत्यो आव्हान चॅलेंजीस आसात. जो कोण ही आव्हान ही चॅलेंज घेवंक तयार आसा ताका मात हो आमचो बरो गोवळी जाणिना. म्हजे पासत कोणूय ह्या संवसारांत कितें सोडून दीत मागीर कितेंय जावन ह्याच जिवितान तो तें बरोवन घेतलो. जेजू एक भासा उणी करता आमचे लागीं. इट्स द प्रॉमीस. एनीथींग that you give up, anything that you sacrifice for your pastoral ministry, you will never be ignored. देव आमकां फारीक करतलोच. जेन्ना तूं तुकाच ओपून दिताय, जरी ह्या संवसारांत जियेत आसतना एक लुकसाण कशें दिसता, अवघड जाता, तरी आसतना तोच गोवळी भासावणी करता. देव ताचे नदर घालचे बगर रावचो ना. तुका कित्याक आपयला? तुजी ताका कितें गरज आसा? कसो गोवळीक वावर करूंक तो म्हाका आपयता? ह्या प्रश्नाचेर इल्लोचो वेळ ओगेपणान आमी नियाळ करुया. For what God is calling you. आडखळ्यो आसतल्यो जायत्यो. तूं दुखवतलोय, रडटलोय, त्रास पडटल्यो. तरी आसतना जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. टू बी पार्ट ऑफ हीज शेपर्ड टीम. आमी तयार आसां काय? जेजू तुका आपयता.
तूं थंय आसा ताच्या हातान धरून ताच्या गुवळीक वावराक हात घालूंक बासावनी खेळ्ळी जायतीं जाणां आसात जीं कोण ओय म्हणून मुखार चलतात तांचे पासून आमी मागुया तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आमी मागुया देवाचे राज बांदूंक ही आव्हानां बोगीत बोगीत ओकमान सोसूंक आमी तयार आसूंक जाय ह्या वेळार जेजूक आमी पळोवया आनी आमची जट्टी आमची जबाबदारी आमचें गवळीकपण ज्या बेसार आमी आसां तें गवळीकपण जेजू मुखार आमी उबारुया Let us lift our pastoral mystery up towards Jesus. आनी सोम्याचो आशिर्वाद आमच्या गवळीकपणाचेर मागतना सोमी मोजो गवळी हें गायन आमी करुया
आपल्या गवळीकपणाचो अणभव घेवंक आमकां सगल्यांक जेजून नेमला. हे वेळार आमी ताचे सारके गवळी जातल्या म्हूण इल्लोसो वेळ आमी ताका भास दिवया. भोव पवित्र संस्कारांत तुजी नदर दवर. कसलीय तुका जबाबदारी आसा जाल्यार जावं समाजांत, जावं तुज्या घरांत, जावं ह्या फिगोर्जींत, जावं वावराचे सुवातेर तुका जबाबदारी दिल्ली आसा, ह्या जबाबदारेन तूं गवळी कसो जाताय. जेजूक पळय, नियाळ कर आनी आमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वाद आमी घेवया. ह्या वेळार आमचे हात आमी उक्ते करुया आनी मागुया जितली जाणां आयज पासून आमच्या जिवितांत गवळी जाल्या, जावं ती याज्ञीक, जावं ते समाजीक मनशां, जावं आमची फामिलीची वांगडी, जावं ते एक्टिविस्ट्स, तुज्या मनान हाड तांकां आनी माग तांचे पासत. जेजू तुका आयकूंक रावता. तुजो गवळी तुका आपल्या गवळीकपणान वांटो दिवंक रावता. ह्या वेळार दिंबेर रावन आमचे हात उक्ते करून आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. सोम्या जेजू, तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. सोम्या जेजू, तुजे गवळीक म्हण म्हाका दी. सोम्या जेजू, बरें तें करूंक म्हाका शिकय. सोम्या जेजू, सगळीं जांचे पासत ह्या वेळार हांव मागता तांकां तुजो पेखोवणेचो हात लाय. तांचे काळीज दादोस कर जेजू. ह्या वेळार म्हज्या मनांत आसात ती सगळ्या मनशाक हांव उबारता. एक वस्तोरी आपल्या इश्टाक बरी भलायकी आनी खुशाल जिवीत फावो जावंक देवा लागीं मागता. एक आवय आपलो पूत इंटरव्यूआक बरे भाशेन पास जावंक मागता.
4 जाणां बरी सर्वीस मागतात. दोग जाण आपणाक बरी भलायकी मागतात. एक आवय आपल्या धुवाक बरे भाशेन राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. एक ओस्तोरी आपल्या बावा आनी ताचे बायले मदें मिसअंडरस्टँडिंग्स आसात ती पयस जावन आनी ती बरे भाशेन एकठांय रावंक मागता. एक ओस्तोरी आपलो पूत बरे भाशेन शिकल्यार म्हूण मागता. एक ओस्तोरी आपल्याक आपल्या गोरकाराक आनी भुरग्यांक बरी भलायकी मागता. एक ओस्तोरी आपलो वावर बरे भाशेन करूंक कुडीची बरी भलायकी आनी काळजां मनाची शांती मागता. ह्या वेळार आमकां कितें जाय आमची खासगी मागणी देवा मुखार जेजू मुखार आमच्या बऱ्या गवळ्या मुखार आमी दवरुया. आनी ह्या वेळार सगळी आमची मागणी करून जेजून शिकयलेले प्रार्थन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो केरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलांक बक्षिता तशी आमची बातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बऱ्या गवळ्याचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. संस्कारा घेतल्या व्हरत्या साश्टागे नोमान कोत सोडून दिव आदिव वेती सेवा दिव नवोदोता सोयमाचे विश्व आमचे Gospoda Buddha Mukha Dirvaro Amso Bhava Soi Vorte Vishwedina Vridicha Papa Kamcha Soi Divo Buddha Kacha Murgotu karza toda Onduya vakanuya Upzolyata chimunu Mogacha povit atmya Samsar ko kalte pora Hallelujah, Sasta, Sasta. Amen.
Jesu, Mogala Jesu, Nimaka Talis, Nimaka Talis, Ducha Kalsa Sarki. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Nimaka Talis, Nimaka